हॅलो फ्रेंड्स आणि आमगे गोंयकारां. आयज आमी आमी आमगे गोंयची बीफ व गाये मासा चिली फ्राय करुया. बीफ चिली फ्राय आमगे फेमस ही आमगे गोंयां. आमी जायत पाटी गोंया हे पावसान व बारान वचोन बियर घेवन रात ही बीफ चिली आमी हाय. आनी आतां आमगे घरा कडेन आमी कोताय म्हणटू. सो गाये मास जाय म्हणटू आमकां. आमगे एक लिंब जायो. हें गाये मास आमकां कातून धुवपा पडो तुका आनी ओटी पीठ लावपा पडो तुका. ओके. आनी मागीर उकडपा पडो आमकां चिली फ्राय तें करपाक. एक ग्रीन पेपर पोटेटो जाय आमकां. ही चिली फ्राय कोतो म्हणटरी चिली म्हणटरी आमकां हे चिली जाय आमकां टोमाट जाय म्हणटू. ऑनियन जाय आमकां. पियाव जाय. गार्लीक आनी लसण आलें ओ लसण जाय आमकां. गार्लीक जिंजर हें आमकां क्युमीन सीड जाय आमकां जीर जाय आमकां. आनी आमकां कोथमीर जाय ती हाली आमकां गार्निश करपाक. आनी आमकां बटाट जाय म्हणटू. आमी आतां आंटूंक वो आमी ग्रायंड करूंक पडटली. जिंजर आलें आनी गार्लीक लसण आनी क्युमीन वो जिरें आमी आतां हें आंटया. आनी हांव आतां गाये मास कातोतां धुयतां आनी ओटी पीठ लायतां आनी मीठ लायतां. हें आतां गाये मास धुयलोलें. हे मोठे कातून बारीक कातूं नाका. आनी आतां ओटी पीठ लायलें ताका. आतां लिंब्या ज्यूस घाता. मीठ व सॉल्ट घाता. ओके. हें बरे भाशेन मिक्स कर. आनी एक 10-15 मिनट्स अशें दवरया आमी. कित्याक हे ओटी पीठ घाल्यार कितें जाता हें सदां सेप्टीक. ओके. एंटीसेप्टीक हें. हांव आतां ग्रायंड करतां गार्लीक जिंजर आनी जिरें. ओके. आतां हें हांवें गाये मास येदेशें उदक घायलां. चड उदक घायनाका. हांव प्रेशर कुकरान हें आतां बॉयल करतां. ओके. हें हांवें आमगे फ्रायींग पॅनां हें आतां तेल घायलां आनी हो मोठो पियाव हांवें आतां स्लायस करून हांव आतां फ्राय करतां. चड फ्राय करूं वचनाका. वो गोल्डन ब्रावन करप न्हू तो. ओके. पियाव जाता तितू मोठो आसूं जायो. मोठ कातूर. ओके. आनी आतां हो टोमॅटो मातशें मोटी कातून दवर. आनी ग्रीन चिली मातशें 2 हाफ केल्यार पुरो. आनी मातशें हितून मिक्स कर. आतां हो गार्लीक जिंजर आनी हो क्युमिनाचो जिऱ्या आतां पेस्ट केला तो घाता. हें जिरें हो पेस्ट पयलीं घालो जाल्यार तुका लासून वयतलो. ओके. हो आमकां पिया बराबर घालपा जायो. आनी हो आमकां ताका लागून फ्राय म्हणटा हो बॉयल कोनाय आमी हेजी कोड कोनाय. आनी आतां तें ग्रीन बेल पेपर घाता. हो कॅप्सिकम घाता. तें अशें कोटो कातरपाचें. आतां हे बटाटे आतां बॉयल केल्ले ते आतां कोटो अशें करून तितून घाल. आतां हें मास बॉयल केलें तें घाता. आतां तेजें उदक अशें पळय येयलो आहा तें पासून घाल. कित्याक तें आतां फ्रायींग पॅनान तुगे आपूण आडटलें. ओके. हें बरें मिक्स कर.
आतां हे फ्राय पॅनाचेर आतां हे दामणे मारनाका. दामणे मारले जाल्यार तुगे मांस न्हू तें कूक म्हणजे बॉयल हेसान येतलें. तितून उदक तें आट दिया. आतां तें जालें आमगेलें चोय. हांव आतां तें कोरिएंडर फ्रेश कोथमीर घालता. ओके. ही आतां आमगे जाली बीफ बीफ चिली फ्राय. हांव आतां सर्वींग बॉला प्लेटींग काडा. ही आमगे जाली गाई मांसाची बीफ चिली फ्राय. ओके. ही तुज्या आनी ब्रेडाचेर शिताचेर खावपा जाता. आनी हेंचो बियर आहा मुगोडे. हे बिरा तुज्यान रात पिवन आनी बीफ चिली आहा. सो हे भाशेन तुमी कोण खातली हांव समजता. चडान चड देव बरें करूं.